नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन आमी फाटले फावटी जेन्ना म्हादयच्या विशयाचेर डिस्कशन केल्लें, आमी डिबेट म्हणना डिस्कशन केल्लें, तेन्ना एक सूर आयिल्लो की गोंयान जे कर्नाटकांतल्यान आयिल्ले लोक रावता, जे कन्नडिगात रावता, तांणी म्हादय विशयी आपलो स्टँड उक्तो करपा जाय. कारण जेन्ना जेन्ना तांचेर आरोप येता की तुमी घाटी, तुमी हांगचे न्ही, तुमी गोंया भायले म्हणून, तेन्ना तांणी परत परत सांगलां की आमी गोंयकार म्हणून. आनी आतां खरेंच गोंयकार हे प्रूव करपाची ही तांकां संद फक्त तोंडान न्ही जाल्यार एक्शनीन सुद्दां दाखोवचें पडटलें तांकां की कर्नाटका जे म्हादयचें उदक डायवर्ट करता तें सारकें न्ही म्हणून. ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी ऑल द वे आयिल्ले आसा सरवण ह्या गांवांत, आनी हांगा रावता अखिल गोवा कन्नड महासंघाचे अध्यक्ष हनुमंतप्पा शिरूर. देव बरें करूं. कोंकणीनूच उलयतले कारण सध्या गोंयकार म्हणटा तुमी. ओके, कोंकणीन उलयतले. कोंकणीन उलयतले, ओके. एक म्हणजे म्हादयचेर तुमचो स्टँड कितें? पळय, म्हादयचेर कशें आसा, आमचें स्टँड सांगपाक गेल्यार एक ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान एक केस आसा. ते सुप्रीम कोर्ट फुडले आमी उलोवंक शकना. म्हणून दोनूय कर्नाटक स्टेट आनी गोवा स्टेट आसा पळय, ते दोगूय जाण मेळून बरे भाशेन ते निभोवंक जाय. हें म्हजें म्हणणें आसा. बरे भाशेन निभोवंक जाय. उदक दिवप काय दिवप ना? उदक दिवपूच जायना. कित्याक आमी जेन्ना गोंयान इतले लोक आसा कन्नडिगा, एक 4 लाख आसा म्हणटा आमी सगळे लोक. म्हणून एक 4 लोक लेबर लोक आसा आनी आमचे कॉन्ट्रॅक्टर लोक आसा, तेंचे खातीर आमकां उदक पिवपाक अत्यंत गरजेचें आसा. तें उदक आमकां जायत गोंयान. ओके. सो पूण कर्नाटका जेन्ना ही केस चालू आसा तेन्ना बी उदक डायवर्ट करपाचे विशय उलयता. तांणी आपलो जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसा तो पास करून घेतलो आसा. आनी थंय तर तांचे कर्नाटकाचे मंत्री म्हणटा की गरज पडल्यार आपूण नांव चेंज करतलो म्हणून. पळय, तांकां तशें दिसता ते आपल्याक आतां सुप्रीम कोर्ट फुडले कोणी उलोवंक शकना तशें. एक्चुअली तांणी उलयता आतां तेज्या बद्दल आमी कांय रिएक्शन दिवंक शकना. कित्याक सुप्रीम कोर्ट जेन्ना कितें डिसिजन घेता तेजेर सगळे जाण हे आसूंक जाय तेका. उदक डायवर्ट करचें काय ना करचें हाजेर सारकें स्टेटमेंट करा. पळय, उदक डायवर्ट करपाची आमी सुप्रीम कोर्टाचेर सोडलेल्या आनी आमकां उदक तेंच्यांनी करता ना करता तें आमकां ना. कर्नाटक गव्हर्मेंट जेन्ना गोंया गव्हर्मेंट आसा पळय, आमची गोवान आमकां उदक अत्यंत गरजा. उदक हांगा येवकूच जाय. कित्याक सांग, फक्त पिवपाक खातीर ना, जेन्ना आमचे प्राणी आसता काड हितून जंगलान तांकां जाय पडटा. सगळ्यांक आमकां उदकाची खूब गरज हांगा. म्हणून उदक जायत आमकां हेवटेन. सो ह्या विशयाचेर म्हाका अंडरस्टँड जाता तें तुमकां विचारता. अशें जावं नाका की हांव म्हाजो व्यू पॉयंट घालता म्हणून. ओके. ह्या विशयाचेर कन्नडा महासंघ गोंया वटेन आसा, कर्नाटका वटेन ना. ना. जेन्ना आमी एक्चुअली कर्मभूमी जन्मभूमी आमची कर्नाटकान जाल्या आसल्या तर आमी हांगा येवन कमी कमी कितले खूब 35 वर्सां जाल्या. म्हणून ते कारण खातीर आमकां हांगा कर्मभूमी हांगा आसा आमचे. म्हणून आमकां आमी कर्नाटक तरफ ना, आमी गोंया तरफूच आसा. गोंया तर्फे आसा. सो कर्नाटका करता ती चूक. आमी चूक म्हणून शकना तांकां. एक्चुअली ते करता ते समज उदक काडयलें चुकूच ते. उदक काडूंक सारकें शकना. डिसायड करा पयलीं. पण म्हणजे चांगलं चूक काय चूक न्ही. उदक जेन्ना आडयता तें चुकूच. उदक आडोवंकूच शकना कोणी. तें नॅचरल उदक आसलें तें सोडूंक जाय. ते सोडपाक. कर्नाटका करता ती चूक. चुकूच. फायनल वर्ड. फायनल वर्ड. काय मातशें ना ना तशें काय ना. मातशें दिसता तुमकां? तो पळय, जेन्ना सुप्रीम कोर्टान आसता, परत सांगता तुमकां, सुप्रीम कोर्ट जेन्ना केस आसा तेन्ना आमी चूक म्हणप एक हे जाता. अशें तशें तुमी विचारता पळय तेज्या बद्दल. कित्याक तेंच्यांनी कोणी हे करता उदक काडपाचें एक नॅचरल आसलें, थंयसून येतालो पयलीं. ते करता म्हणल्यार ते चुकूच म्हणपाचें पडटा ना. जेन्ना आमी आतां इतलेच लोक आसा, आमकां उदक नासलें आमी कितें करपाचें हांगा? सो तुमचो आतां सपोजिटली तुमी जर कर्नाटकान आशिल्ले आनी हेवटेन अशें जातालें जाल्यार तेन्ना रस्त्यार येताले, बोवाळ करताले. पूण गोंयान आसतना तुमी शांत कित्याक सुशेगाद रावन पळयतात? तुमी कित्याक प्रोटेस्ट आंदोलनां करिना की उदक व्हरनाका म्हणून? पूण करपाक आमी तेंच सांगलें न्हू. जेन्ना सुप्रीम कोर्टान आसता तेन्ना आमी येवन प्रोटेस्ट करप एक चुकीचें दिसता कितें ना तुमी ना हे इतले वर्साचें हांव धरता. ओके, सुप्रीम कोर्टान आशिल्ले. आतां उदक तकले वयल्यान गेलें. ऑलरेडी DPR तांणी पास करून घेतलो. कर्नाटकाचे मंत्री अशें स्टेटमेंट करता की नांवूच चेंज करता म्हणून आपलो जर जायना जाल्यार आडोवंकूच शकना, असल्यो गजाली करता. तेन्ना तुमी कित्याक रस्त्यार येवन गोंयान आंदोलन करिना कर्नाटका विशीं? पळय, वेळ पडल्यार अजून टायम आसा करपाक आमचे कडेन. आतां आमी इतले वर्स कित्याक रावले? कितें तरी एक कोर्ट डिसिजन घेतले म्हणून आमी रावया म्हणून इतले वर्स पाशेस काडले. आतां समज संदी पडले ते सगळे जाण रस्त्यार येवपाचेच पडटले. रस्त्यार येवचें पडटलें. गरज पडल्यार येतालेच आमी रस्त्यार. सो कन्नडा महासंघ गरज पडल्यार रस्त्यार येतलो. येतालेच.
हांवें कित्याक म्हणून घेता, कित्याक फाल्यां अशें जावपा नाका की म्हाका मनान आसा तें हांव तुमच्या तोंडांतल्यान घालता म्हणून. ना, तुमचें ना, तेच ना, मनान आमची आसा. मनान तेच सांगता ना. गरज पडली जाल्यार रस्त्यार येतले. येतले 100% येतले. इतले दीस आतां हें चल्लां न्ही, ते तुमी अशें केन्ना सांगलें बी वचून कर्नाटका गव्हर्मेंटाक की कोर्ट आसूं, कोर्ट एक वेगळो विशय, की बाबा आमी थंय रावता गोंयान, आमी तें म्हादयचें उदक पिता, आमकांय अफेक्ट जातलो, सो मातशी तकली जाग्यार दवरून काम करा म्हणून. आमी पळय जेन्ना आमी वचून पळय अशें मनवी गिनी काय दिवंक ना पत्तर. अशें आमी केन्ना केन्ना कर्नाटक गव्हर्मेंट मेळपाक वयता आमी. तेन्ना सांगलेलें पळय तुमी कितें करता पळय आमकां जेन्ना गोंयान इतले लोक आसा ते मातशें लक्षांत धरून कितें करता तुमी सारकें करा. हे चूक करूं नाका म्हणून सांगलेलें तांकां. तुमी सांगलां. तेंच्यांनी कितें म्हणपा आमी हितून दिल्लेलें आसा कोर्टान ते कितें करता तेन्ना मागीर डिसिजन घेया. आतां तर आमी कांयच करूंक ना अशें आमकां तेणी सांगलेलें. हय, केलें तांणी स्टार्ट काम. तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लें म्हणटा तें. वायट दिसता तुमकां पूण वायट दिसता म्हणटा तशें पळोवपाक गेल्यार. की आपली एक स्टेट जी होम स्टेट जेचेसून आपले पिळग्यो आयल्या आनी ही स्टेट जंय आपल्याक पोटा पाण्यान आपल्या हें करता, ह्यो दोनूय स्टेटी जेन्ना एकमेका अगेन्स्ट येता तेन्ना तुमी वायट दिसता मातशें. खूब वायट दिसता कित्याक सांग कर्नाटक आनी गोवा एक भाव आनी भयणी बसून आसा आमी सगळे जाण. एकामेकाक सकाळीं पळयलें तेजें तोंड आमी पळयतात तेंचें तोंड हेंच्यांनी पळयता. म्हणून दोगांनी इतले बरे बसून आसता अशें जेवप म्हणल्यार खूब वायट दिसता आमकां. कित्याक कोणी आमी पयस ना, हेवटेन काणकोण गेल्यार लागीं आसा, हेवटेन हितून जामोटी हितून कितें म्हणटा ज्या बेळगांव वचपाक लागीं आसा आमी. सगळ्यां कडेन एकामेकाक भावा भशेन भयणी भशेन आसा. म्हणून अशें कोणी करप म्हणल्यार खूब अत्यंत चूक दिसता आमकां. सो तुमचें पूण आयकना ते अशें जालें ना, तुमी सांगलें तरी पूण. तर आयकना म्हणल्यार पळय आयकूं एक्चुअली चूक ते आयकना म्हणल्यार ते मागीर एक आपले खरेंच केलें अशें जाता ना तेंच्यांनी. आतां आयकतलेशें दिसता फाल्यां आंदोलन केलें जाल्यार. आयकूंक जाय अशें दिसता आमकां दिसता तशें. समज आमी आयदन हें केलें तेन्ना आयकूंक जाय अशें दिसता आमकां. निशेध करता तुमी कर्नाटका सरकाराचो आनी खास करून मुख्यमंत्र्यांचो तुमच्या कर्नाटकाच्या निशेध करता की तुमी उदक लोकांचें व्हरता गरज नासतना. तें उदक व्हरकूच जायना तेन्नाच सांगलां तुमकां. हय. कित्याक सांग उदक अत्यंत गरजेचें आसा. उदक आमकां जायत तें गोंयान म्हणून आमी ते उदका बद्दल आमी तेका तेवटेन व्हरूच नाका म्हणून सांगपाक सोदता इतलें. निशेध करता काय म्हणून तुमी एक एक वेळ पडले समज तेंच्यांनी आमी सांगून सुद्दां तेंच्यांनी आयकना निशेध करपाचें पडटा लास्टाक. कित्याक आमी बोर्न हांगा गोंयान आसा. आमी कितें आमकां लास्टाक कितें म्हणल्यार आमी गोंयकारच म्हणटा ना आमी आमकां खातीर. म्हणून आमकां जेन्ना वेळ पडल्यार आमकां ते निशेध सांगून सुद्दां तेणी आयकना म्हणल्यार वेळ पडलो आतां करता काय ना. आतां करतलेच ना. निशेध करतले निशेध करपूच जाय तशें. उदक व्हरपाक. ओके, उदक जाय तांकां काय ओगीच वयल्या वयर आमची तर जी रिपोर्ट्स येता जशें राजेंद्र केरकर म्हणटा की मलप्रभा बेसिनान खुबूच उदक आसा ऑलरेडी. आमचें उदक कित्याक घेता, बाकीच्यो ट्रिब्युटरीज तांच्यो आसा त्यो ते डायवर्ट करना, आपलें उदक सांबाळून दवरता. कर्नाटकाक उदक खरेंच जाय पळय तांकां जाय ना आतां आमी तर वचून पळोवंक ना. एक्चुअली खरेंच आमकां गोंयान जाय. तांकां जाय ना काय म्हाका कांय खबर ना कित्याक आमी ते स्टडी करूंक ना वचून. आमकां खरेंच आमकां गोंयान जाय. गोंयान सोडूंक जाय तेंच्यांनी उदक. गोंयान जाय गोंयान जाय. एक्चुअली तेंच्या कडेन आमी विचारिना ते नॅचरल आसलें. नॅचरल उदक तेंच्यांनी कित्याक हाडलें हेच म्हजे प्रश्न इतले. पण हे आमी येवन तुमकां घरा कडेन इंटरव्यू करपा खातीर तुमी कित्याक रावले इतले दीस काय म्हणून. अशी संदीच पडूंक नासलें ना. आमी समज आमची पळय आमी समज आमचे ल्हान मनशांचे कोण आयकताले ते ल्हान करताले. खंय तुमी ऑल गोवा कन्नडा महासंघाचे अध्यक्ष तुमी. आसून सुद्दां कशें आसता एक गव्हर्मेंटांनी पळयता म्हणून आमी वगी रावला इतले टायम. पळय आतां कशें आतां आमकां वगी बसपाचें पडूंक ना आतां. कित्याक आतां कितें करून आमकां उदक जेन्ना हाडयता म्हणल्यार तर आतां रस्त्यार येवपाचेंच पडलें म्हणून आमी इतले टायम रावल्यात. इतले जाणांनी आतां आंदोलनां सुरू केल्ली आसा. ओके. तुमचो कोणाक सपोर्ट आसा आंदोलनान. कोण आमकां समज आपयता आंदोलनाक सपोर्ट करा म्हणून जेन्ना आमी ताका सपोर्ट करतलेच वचून आंदोलनाक. वतले आनी बसतले. वयतलो बसतलेच बसकूच जायना. फाल्यां आझाद मैदानाचेर सपोजिडली कोणें तुमकां आपयलो जाल्यार वचून बसतले. वचून बसतलेच आमी वचकूच जायना आमकां. फाल्यां रिव्होल्युशनरी गोवानाच्या मनोज परबान सांगलें हनुमंतप्पा यो मातसो. ओके, आनी सपोर्ट कर आमचे बरोबर यो, आमी कर्नाटकाचो निशेध करुया म्हणून जाल्यार बसतलो. बसकूच जाय. कर्नाटक निशेध तशें कांय ना. आमकां इम्पॉर्टंट कितें आसा उदकाचें. उदका बद्दल उदकाचेरूच कर्नाटकान निशेध, बाकीचे विशय उलयना हांव सद्या. उदकाचे बद्दल जेन्ना मनोज परब आपयला आमकां आमी वयतलेच. कित्याक सगळे जेन्ना आमी कोणी कितेंच उलय ते आमचे बद्दल आमी कोणा बद्दल कांय उलोवंक शकना. कित्याक आमी हांगा आसता तेन्ना आमी सगळे गोंयकारच म्हणटाले आनी हाका एकामेकाक भाव आनी भयणी बसून आसा. कोणी आमकां आपयल्यार आमी वयतलेच. वयतले. वयतलेच 100%.
आमचे बद्दल कोणी कितें उलय आमी तेका हे देयना. सो म्हादईक वाचोवपा खातीर आमी जितली support आंदोलन आहा. आसा हय. ताजी सपोर्ट आसा तुमकां? हांव आसा 100% आसतलें. फूल सपोर्ट फूल आसा, सपोर्ट करता. मोरल सपोर्ट आसा. हय. तुमी लेटर बी बरयतले कर्नाटका चीफ मिनिस्टर? हय समज वेळ पडले आमकां आतां आता वेळ पडले म्हणनाका, आता वेळ आयला ब- म्हणून तुमच्या घरा कडेन आयले आमी. बरें चल आतां दिवया न्हू लेटर करपाक जाय जाल्यार दिता हांव लेटर चीफ मिनिस्टर. न्ही, म्हाका जाय म्हणून दिवं नाका, नाही, तुमकां आम- दिसता काय म्हणून दिसता तशें. लेटर बरयतले. बरयतलें आमकां उदक जाय तुमी सोडा म्हणून लेटर बरयतलें. कन्नडा महासंघ जेन्ना आतां म्हणटा पळय न्ही की आमी गोंयकारा बरोबर आसा, आमी गोंयकार आसा, सगळ्या गोंयकारा बरोबर आमी आसा, जाल्यार एक्शन कितें तुमची फुडें म्हादय वाचोवपा खातीर? ते तुमकां सांगून आतां म्हादयचे बद्दल कितें तेंचे गोवा स्थानीक लोक आसा आमी आसा कितें डिसिजन घेता तेच्या बद्दल आमी आसात. ना तुमी सायड प्लेयर, Side player ना. मेन प्लेयर जावपा ना तुमकां. मेन प्लेयर कशी जातले सांग आमची समज हेंच्यांनी कितें सांगलां आमी आसतलेच. न्ही मेन प्लेयर जावपा नाका काय म्हणटा, लीड घेवपा नाका तुमकां? गोंय तुमचें म्हणटा तुमी, आमी गोंयकार म्हणटा तुमी. आमी घेतात म्हणटा न्हू घेयना केन्ना म्हणलें. लीड घेवन स्वता एजिटेशन करताले. पळय आतां तुमी सांगलें लेटर बरयता कितें विचारलें. हांवें सांगलें ना तेच तुम्ही सांगले म्हणून सांगताले न्हू आमी. जेन्ना तुमी सांगता लेटर बरयतलें आमी बरयतलें म्हणलें लीड घेतलें न्हू रे. हय. आणि तुम्ही म्हणले तेजे तुम्ही कर्नाटकान निषेध करता कितें विचारलें. जेन्ना उदक सोडी नासलें आमी निषेध करतात म्हणलें. करता म्हणून आमी आसात न्हू लीड घेतल्या पासूनच झाले ना. 2 लीड घेतली हय. तुम्ही. आणि ज्यातले कितें गरज पडल्या हेंच्यांनी सांगलें आमकां सगळे जाण तेन्ना आमी करपा अजून रेडी आहा कितें तर. करपा रेडी आसा. तिसरी गजाल म्हणजे आतां कर्नाटकान इलेक्शन्स आसतली आनी ही इलेक्शना खातीर हे सगळो बोवाळ सुरू जाल्लो आसा. तुमी इलेक्शनाच्या वेळार वचून थंय प्रचार करतले की बाबा ह्या लोकांनी आमकां थंय त्रास केल्या, सो आमच्या सोयऱ्यांनी कोण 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 आसा पळय त्या सोयऱ्यांनी तांकां मतां मारची न्ही म्हणून कोणाक माता मारचें ना म्हणून सांगता. सगळे जाण एका मग वटेन. सगळे एकूच आहे ना. सरकाराक आमी काय उलोवंक शकना. ते हाय लेवली सरकार आसा. आतां एका मारूं नाका मत म्हणल्यार एका राग येतले, तेका मारूं म्हणल्यार एका जातलें. पूण आमी कोणी सरकार ते सांगूं शकना इलेक्शना बद्दल. इलेक्शन कितें एक तेंचे इलेक्शनाची एक ड्युटी सेपरेट आसा ते तांकां पळोवन कितें म्हणजे. म्हादय हो इलेक्शनाचो मुद्दो जावचो सो दिसता तुमकां काय जावं जायना सो दिसता पळय कर्नाटकान? कोणी म्हादयचे विशय इलेक्शन आसता तेन्ना कोणी घेवपाची ना. कोणूय सरकार आसूं आमचें आसूं कोणाची सरकार आसूं आमी सरकारा बद्दल हांव चड उलोवंक शकना. कित्याक सरकार ते कितें करता तेंचें खबर आसता. ते सरकारा बद्दल हांव काय उलयना. नाही सरकार न्ही, हांव म्हणटा की हे जे राजकीय पक्ष आसा पळय, पॉलिटिकल पार्टीज आसा, जे म्हादयचो विशय तेन्नाच काडटा, खास करून कर्नाटकाचे पॉलिटिकल पार्टी, जेन्ना इलेक्शन लागीं पावलें की तांचे चालू जाता पळय म्हादय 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 म्हादय. ते सारकेशें दिसता तुका काय? हे टायमार बरोबर ना अशें दिसता म्हाका. इलेक्शन टायमार तशें जावंक जायना. लोकांचे सेंटिमेंटा कडेन खेळूं जायना मातशें लोकांक हें दिसता खंय तर की वायट दिसता मातशें. ते वायट टायमार दिसता. कितें करूंक जायना तशें. तुमकां दिसता म्हादय डायवर्ट जातली म्हणून? ना दिसना तशें. ना. ना. कित्याक लागून दिसना तुमकां? पळय अशें एक्चुअली एक स्टेटीक कितें दिता हेंचें नॅचरल उदक हे वटेन येता म्हणून परत हांवें उदक तेन्ना सांगलें नॅचरल उदक आडोवपाक कोणाक रायट ना. जेन्ना नॅचरल उदक हाडपाक रायट नासलें ते सुप्रीम कोर्ट कशें दितले. आतां सुप्रीम कोर्टाक हांवें आन्सर दिवंक शकना. ते सुप्रीम कोर्ट कितें डिसिजन घेतलें तें कितें म्हणून तेजे कारण खातीर डायवर्ट जावपाचें ना म्हणून सांगता. तुमकां विश्वास आसा की म्हादय डायवर्ट जावची ना? जावचें ना म्हणून. दुसरी असो इलेक्शनाचो विशय काडटा तेन्ना ड्युएल वोटींग कार्डाचो विशय येता हय. की खुबशे जाण कन्नडिगाक हांगाय मतां करता, मतां मारता आनी मागीर इलेक्शन लागीं पावलें की आतां सगळे मागीर थंय वचून आपली कार्डां करता आनी थंय मतां मारता. हें खरें? पळय आतां खरें कितले आसा खोटें कितलें आमकांय खबर ना. एक्चुअली पळोवंक जाय तें लगेच आसा कितें ना कोणाचें. आतां कशें आसा कर्नाटक गव्हर्मेंट आनी गोवा गव्हर्मेंटाक कोणाक त्रास आसा. एक्चुअली 2 कडेन वोटींग आसा ते चुकीचेच. कोणी आसो हांव आसूं कोणी कोणाचें आसो. ते खंय हांगा कॅन्सल करता थंय वता, ना तशें ते करूंकूच कॅन्सल जायना. करता हांगा येता. तेका खंय तरी गव्हर्मेंट बंदी हाडूंक जायना. करता म्हणून हरशीं? आमी पळोवंक ना तशें करता. तुमकां खबर ना. तुमचें कार्ड खंय स्वता? आमच्या हांगा आतां गोंयान आतां. गोंयानूच आसा. गोंयान तुमी हांगा बिचोले मतदारसंघ? माया मतदारसंघान आसा. माया मतदारसंघान. पयलीं बिचोले आसला आतां माया मतदारसंघान आसा आमी. सो ड्युएल कार्ड्स आसा काय नाही तुमचेर कांय भुमिका ना? मागीर आसची न्ही ही तरेची भुमिका आसा? नासचे कोण करता तेजेर केस करूंकूच जाय 100%. कितें सांग 2 कडेन कार्ड आसना कारण खूब प्रॉब्लेम जाता लोकांक जेन्ना कोण इलेक्शनार रावता तांकां. म्हणून खंय इंडियन खंय आसता एक कडेन कार्ड आसूंक जाय कोणाचें आसूं तो कोणाचें. आनी जो करपाक दिता तेंचेर खंय तर हें जावकूच जाय तेंचेर एक्शन जावकूच जाय. 2 आसा तेंचेर. काय ह्या फावटी इलेक्शनाक कर्नाटकाक कार्ड करपाचें आनी जो म्हादय आडयता पळय ताका अगेन्स्ट वोट करपाचें? तशें काय ना. तशें ना. काय तसलें बी काय ना, ना? ना, ना, तशें काय ओके. सो इन नटशेल आमी भरपूर शॉर्टूच इंटरव्यू घेतली तुमची ओके. कारण बाकीचे मुद्दे आमी कुशीकूच दवरता ताजेर येता. म्हादय डायवर्ट जावची न्ही नाही जावचें न्ही. खंयच्याच परिस्थितींत. ओके.
आणि कन्नड महासंघ आमी आसतलेच अगेन्स्ट अगेन्स्ट आसतले आसतले मादेचे. हय कर्नाटका चीफ म्हादयचेर मिनिस्टराक बद्दल आमकां मेन उदकाचेर आमी अगेन्स्ट आसात. आमी सदांच तुमकां सांगलें आतां सदांच तांच्या अगेन्स्ट आसा आमी. कित्याक कशें करून जायत आमकां हेवटेन उदक. मादेचे उदक जाय. कर्नाटका मुख्यमंत्र्याक लेटर बरयतले हय बरें येतलें. आणि जे आंदोलन करता हय तांकां जर तांणी उलो मारलो आमी वयतलेच थंय वतले, वतले 100% वतले. तेन्ना मागीर तुमकां ते कोणी म्हटले पोगो तुमी न्ही तसलें कांय ना मागीर. पळय ते तेंचे विचार ते. पळय आमी केन्ना आतां आमकां तुमी उदक सांगलां कोणी कितें म्हणटा तेजेर आमचें हें ना कॉमेंट ना. आमकां जेन्ना गोंयान कितें त्रासान आसा म्हणल्यार आमी ते सपोर्ट करतलेच. कित्याक गोंयान आसता तेन्ना आमी सगळे हांगा ल्हानपणान धंदा बिजनेस करून आमी हांगा गोवन आमकां अन्ना दिल्लें आसा. ते बद्दल आमी तेजें उदक सांगलां. आमी जल्मभुमी थंय आसल्यार सुद्दां कर्मभुमी हांगा आसता कारण आमी हांगा कितें आमकां गोंयान अन्याय जाता तेजेर आमी आसा. थोडे लोक कितें उलयतात तेजेर आमी एक्शन दिवं शकना. तुमी केन्ना आयले गोंयान? म्हाका येवन 35 वर्सां जाले. ल्हान आसता तेन्ना हांगा आसा आमी ल्हानपणा पासून ल्हानपणान. तुमी स्वताक गोंयकार धरता? अशें आमी चिंतता थोडे मागीर चिंतना आमी तेजे बद्दल कितें उलयतलें सांगा. ओके, मनान कित्याक सांग गोंयकार. आतां आमचे कितें म्हणटा मनांतल्यान गोंयकार. मनांतल्यान गोंयकारूच न्हू. कित्याक समज आमी तेन्ना कर्नाटकान वयता जेन्ना आमचे आतां कशें कोणाक सैरागेर वयता पळय तशें जाता. 1-2 दीस रावता आनी आमी परत हांगाच येतले. कित्याक आमकां एकदम कर्नाटक आमचें गोव ना. गोवत आमचें स्थानीक जालां अशें जाता आमकां. गोंयचे स्थानीक गोंयकच जाता अशें दिसता. जाणी पोटा पाण्याची वेवस्था केली ती स्टेट आपली. आपलें न्हू ते तर आसकूच जायना. जो पट आमकां भरता जो पट आमकां जेवण घालता ताकाच आमी हें म्हणना कितें मागीर तेजें अर्थ नासतना सर. अच्छा. ओके, देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून Thank you. तुम्ही. तर हे आशिल्ले हनुमंतप्पा शिरूर जे अखिल गोवा कन्नडा महासंघाचे अध्यक्ष आसा. ते म्हणटा की आमी गोंयकारूच कर्नाटका सरकाराचो निशेध करता. कर्नाटका मुख्यमंत्र्याक गरज पडल्यार लेटर बरयतले आनी कोणूय जे मादे वाचोवपाक आंदोलनाक भायर सरता तांकां सपोर्ट करपाक फिजिकली सपोर्ट न्ही, मानसीक न्ही, गरज पडल्यार तुमी वचून रावतले थंय. एक 100-200 लोक तरी आसतले. तेजे बद्दल सांगता वयतले कितले लोक वयतले तुमी तरी वतले? 100%. ओके. सो फक्त मानसिकूच न्ही जाल्यार आपूण फिजिकली उबे रावून ते प्रोटेस्ट करतले कारण कर्नाटकाक हक्क ना मादय डायवर्ट करपाचो. आनी एक सांगलें गरज पडल्यार रिव्होल्युशनरी गोवनाचे प्रोटेस्टान सुद्दां तांणी आपयले जाल्यार येवपाक रेडी आसा. हे कंडिशन आसा की तांणी आपयले जाल्यार येवपाक रेडी आसा. सो तुमी पळयतात अब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा एंड प्रोडक्शन पार्टनर्स गोवाबायलँड.in. कीप वॉचिंग.